Like, subscribe, and get notified. सीएमान हो विषय काबार जाला म्हणून हात धुवून मेकळो जावचो न्हू. सीएमान गरज आसा हे विशयाचे मन घालपाक आनी तो राजभास कायद्यान घालून आख्ख्या संवसाराक दाखोवंक गोंय हे एकवटाचे राज्य आसा जुयसर रोमी आनी देवनागरी हातान हात घालून फुडें वता आनी हे करून ताणें ते पेटी पॉलिटिक्स आसा ताच्या परस वयर रावची. आनी निमणी एक गजाल सांगता, मनोहर पर्रीकर जेन्ना पडे आसलो ताणें इस्कॉलांनी रोमींतल्यान कोंकणीचें शिकप चालू करतले म्हूण उतर दिल्ली, पूण शेवटी ते ऑर्डिनन्स जो पळय आसा तो आजून पर्यंत चालीक लावंक ना. म्हणटच आतां सद्याचो जो मुखेलमंत्री आसा दोतोर प्रमोद सावंत हाका एक बरो सोयीग आसा. ताणें हो ऑर्डिनन्स चालीक लावन रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत आनी शिक्षणांत हाडून दाखोवंक आनी हातूंतल्यान तो सगळ्यांक खंयच्या जांचेर ओनीत जाल्या रोमी लिपीचेर ती जाग्यार घालूंक तो कारण तारतो. पयलीं आमचो बाब रेजनाल्दान आमकां हॅज कायंडली गिवन अस द अपॉयंटमेंट ऑन 23rd 10:30 ताका पयलें मेळटलें. मागीर हालींच्यानय आमकां उतर दिल्लें आसा, बट वी आर स्टील कन्फर्मींग विथ हिम बॅक. फुडें आजून कन्फर्म जावना खंयसर तें हांगा कलेक्टरान जाय फुडें तिका जाय. मॅडम आमचे मेन हेतू म्हणजे रोमी लिपीचेर अन्याय जाला ते उलयतले. चडशे आमी उलोवचे ना, आमी आमचे तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक एक दोन एका कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक 20-25 फुडें तेजे वयतले आनी ते आपणाचे प्रश्न मांडटले थिंगा की रोमी लिपी जावंक जाय अशें सांगतले. आमी आमचे तर्फे 2 बिलां दितले तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन जे आमचे स्पेशली 14 जाण आहा मायनॉरिटी कम्युनिटीचे तेंच्यांनी 14 जाण एकठांय जावन गव्हर्मेंटाचो सहकार घेवन हे प्रायवेट मेंबर्स बील गव्हर्मेंटान घालना तेंच्यांनी आपणाच्या नांवान प्रायवेट मेंबर्स बील घालून तेंच्यांनी बीजेपीचे सरकारान दुसरे एमएलए आहा तांचो सहकार घेवन हें बील ऑटोमॅटीक पास करूंक जाता. गरज आहा सगळ्यांनी एकठांय येवपाची हाचे वयर. दॅट इज इम्पॉर्टंट आनी ताकाच लागून आमी तांकां मेळोंक सोदता. आमी ताका कितें हें करूंक सोदना, घेराव घालूंक सोदना. ताचेर हांवें आयकलां थोडे तुजी भिरां दिल्या म्हणजे आमी लोकांक घेवन येता. इट इज नॉट लायक दॅट. घेराव कडेन मागीर जातलें तें काम करता जाल्यार सद्याक ना, वी आर गोइंग पीसफुली. Watch on Herald TV.